Now may I request Tara Kerkar to please say a few words. NGO सवेरा त्याची प्रेसिडेंट हांव तारा केरकर. हांवें 7-8 महिन्या पयलीं सुद्दां हांवें मनोहर पर्रीकराचेर निशेध केल्लो. हेच्या पयलीं तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना तो सगळ्यान पयलीं चीफ मिनिस्टर जालो आमचो गोंयचो, सगळ्यान पयलीं ताका लेटर हांवें बरयलां, तूं एक आमचो गोंयचो हेड मास्टर आनी तुजे ते 39 MLA पळय आसा ते तुजे भुरगे तांकां सारके तूं शिकय. तूं हेड मास्टर म्हणपाचें तुका काबस्ताद आहा, कित्याक तर तूं आमचो गोंय सांबाळटलो. तुजी ती वृत्ती आसा, तुजी जी भावना आसा, तुजी जे लोकांक लागून काम करपाची हे आसा, प्रोत्साहन दिवपाचें लोकांक हे आंगान गरमी आसा, ती सामकी आमकां जाय तशी आहा. म्हणूनच हांव सांगता की तूं आमचो हेड मास्तर. पण आज म्हाका म्हणून दिसता की तूं पिवून सुद्दां म्हणपाच्या लायकीचो ना म्हणून. एक सादो पिवून म्हणपाचो तूं लायकीचो ना म्हणून. कित्याक ती खुर्ची, अरे बाबा तुमकां खुर्च्यो जाय, म्हज्या घरा कडेन येया मरे अशें सुद्दां सांगलें तुमकां हांवें. खूब खुर्च्यो आसा. कितें इतली आस? आमी नरेंद्र मोदीक बरयले, 8 म्हयने पयलीं बरयले हांवें, तुजो CM आसा हो वेवस्थीत काम करिना, तुज्या ह्या CMाक मार मातशी बडी, तूं थंय हेडमास्तर जाला, एका हेडमास्टराक सारकें हें कर म्हणून, पण करूं ना. हांगा बायलां सुरक्षीत ना, दादले सुरक्षीत ना, हांगा तेंचो MLA सुरक्षीत ना. ताका सुद्दां बडोवन धपटून काम मोकळे जाले. तुमकां म्हाका आनी एक सांगीन दिसता, मनोहर पर्रीकर जेन्ना रक्षा मंत्री आसलेलो, फटफटीन फटकिल्यान म्हाका दिसता ताका जाय तितले फार्मिलेनाचे नुस्तें खावयले आनी तेजे पोट कुसोन उडयले. आणि म्हणूनच ताका ही आजारीपण ताका दिसले त्या विजय सरदेसाय की आपण CM जावंक जाय, तेन्ना हेजे पोट कुसयल्या शिवाय आपण CM जावचो ना. म्हणून या फटकिऱ्यान ही कारस्थाना केल्या. अरे आताच पळया तुम्ही, हे लोक सगळे जाण तेजे जीवार सामके उठोन आसा. ताका एकट्याक सुद्दां दिसना बाबा तो हातुणार आसा, आमी सगळे जाण टेको काडया. कितें चलयला आमी 15 लाख लोकांचे हेजेर यूथ आसा आज आमचे रडटात. युद्धान आज आमचे अशें दिसता खंय आसात आमी. तेंच्यांनी युद्धान सुद्दां आमचे विकले, भायले भुरगे हाडले बिहारचे, कित्याक आमचे राज्यपाल ती बिहारची आहा. आणि ताका लागून बिहारच्या लोकांक हाडून हांगा सगळ्यांक भरले. नुस्तें मार्केटान, खंयच्या भाजी मार्केटान, खंयच्या ऑफिसांनी, खंयच्या सेक्युरिटी, सगळे यांच्यानी भायले लोक भरले. आमच्या भुरग्यांनी कितें करप? सुशेगाद. आणि म्हणूनच या फटफटीन फटकिऱ्याक त्या ढवळीकराक हे जे मोठे मोठे आमचे खड्डे रस्त्यार घालून हेल्मेट घाल म्हणून सांगता, कमरारी लोकांची तकली सगळी बागावून दवरल्या यांच्यानी. आणि हे लोक ताका सपोर्ट करता, त्याच्या हातरुणा करे म्हाका CM दी अशें म्हणून बोब मारतात. आणि तो CM जो हांव हेडमास्तर म्हणटाले ताका आज हांव म्हणून हेका पिवनाची सुद्दां लायकी ना म्हणटा, ते कारण हे ते वचून तेच्या तकलेर बसता. आणि वो सामको भियोन कडकडून कसो तरी तेणे सांगला न्ही नरेंद्र मोदून, कैसा भी होने दो, कुछ भी होने दो, हमारा सरकार वहाँ आना चाहिए, तब तक आप लोगों को ये मत बताइएगा आप नीचे उतर रहे हैं, आप वैसे जैसे है वैसे ही रुकिए, कुछ आवाज करने की जरूरत नहीं. अरे कौन राजन घाटे, कौन तारा केरकर, कितने आए और कितने चले गए, क्यों परेशान होते? आपके ऊपर नहीं, हमें पार्टी संभालना है. त्याच्या भुरग्यांक सुद्धा धमकी दिला, रडप ना मनोहर पर्रीकर इतलो बरो ना, तुम्ही रडप ना. तुम्ही जर रडले, तुझ्या बापायची नाटका केल्या राफेला बिपल्याची, ती सगळी घालून तुमका सगळ्यांक भितर घालता. असले सुद्धा भुरग्यांक धमकी दिला. असले खूपशे राठावळे मनोहर पर्रीकराचे आमचे आसा. मनोहर पर्रीकर सगळ्यांचे फायली काढून दवरता. हय, चुट्टीचो सोरोप दाखोवन तुझी फायल आसा म्हजे कडेन, अशें करून राजकारण केला हेणे. एका लोकांचे साप भर पावसात हेणे लोकांची घरा मोडली, दुकानां मोडली, लोकांक रस्त्यार हाडले. गोंयचो साप खंय वयतलो, पातळ गाल खंय वयतली, लाई खंय वयतली. हे सगळे लोक देवी देवता गोंयचो साप जो आसा तुझ्या सारकेला
कितले किळे घालतलो सांगपाक जायना त्या मडक्या किळाची दशा पळय गोंयच्या साहेबान ताका चिड्डून दवरलो आज गोंयचे लोक जर भायर सराना याचा अर्थ ह्या न्ही की लोक चाळवता म्हणून लोकांक खूप खबर आसा कितें करूंक जाय आनी कितें करूंक नाका देव बरें करूं